नमस्कार. कलाकाराची भेट हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. एक बरो एक्टर, कांतोरिस्त, जायतेच तियात्र बरयल्यात तेणें. एक बरो डायरेक्टर तो. पापाचें गर्ल आनी मामाचो बॉय हो एक बऱ्यांतलो बरो गाजलोलो तियात्र ताचो. येवकार दिवया बाब पास्कुआल डिकॉस्टाक. चडीत करचे आदी तुवें आदारलेले पातकाचे तुका देवाशी पोगसोडे आसा जाल्यार पळय. कांय ना बेलाची वेशी मारलो आनी सोच बोलो आपले पातोक लिपले म्हणून. पूण आबेलाचो एक एक रोगताचो थेंबो देवा लागीं मीठ मागतालो. चुकोन पासून केन्नाय आमी कोणाचो एक रोगताचो थेंबो पासून वाडलो जाल्यार तो रोगताचो थेंबो देवा लागीं मीठ मागता. आनी बरड तेलिसा तुम्ही आदारला ते रोगत न्हय, तुम्ही आदारला ते एक क्रीम. भुरग्याची वेशी बाब पास्कुआल डिकॉस्टा, आमचे हे कार्यावळीन तुका माये मोगाचो येवकार. देव बरें करूं मिनाबाई. बाब पास्कुआल, थोड्याच उतरांनी आमकां तुजी वळख करून दिवशी. बाय, हांव कार्मोना गांवांत जल्मलां. आमी सगळीं म्हणून 5 जाण भुरगीं आनी तांचे मदेकाद हांव एकलोच चेडो आनी उरलेली 4 म्हाका भयणो. हांव भुरगो आसतना सेक्रेट हार्ट ऑफ जिजस हायस्कुलांत शिकलो. थंयसर हांवें म्हजी SSC केली. ताच्या उपरांत हांवें 12वी केली आनीक इलेक्ट्रॉनिक्स कोर्स केलो हांवें. आनी त्या उपरांत फुडें शिकपाची इत्सा आसली, पूण कुटुंबाची आर्थीक परिस्थितीक लागून म्हज्यान फुडें शिकप करूंक जालें ना. 4 भयण्यो म्हणटकच खूब आपुरबाय करतालो आसतलो तूं तांची. खूब आनी अजून पासून ती म्हजी आपुरबाय करतात. म्हाका कितें जावंक जायना, म्हज्या दोळ्यांतल्यान एक दूख येवंक जायना, अजून पासून ती म्हजी आपुरबाय करतात. कारण कोण तरी तियात्रिस्ट आसलो आसतलो तुजो, रायट? ना गो बाय, कोण ना. आनी हांवूच म्हणटा हें म्हाका टॅलंट खंयची आयली हांव नको. कारण आमच्या कुटुंबांत कोणूच ना तियात्रीस्ट असो, तियात्र बरोवपी असो. पूण म्हाका भुरगेपणांतल्यान हांव इस्कॉलांत शिकता आसतना आमचे सोर्गेस्त शिवानंद सर, संजय सर, आमची रोजफन्साची गोरकान टिचर सोकोरिना ही आमच्या इस्कॉलांत शिकयताली. आनी ती आमकां उत्तेजन दिताली ल्हान ल्हान कार्यक्रमांत इस्कॉलाच्या एक्टिविटी वांटो घेवंक. आनी म्हज्यान म्हणूंक जाता टिचरांक लागून जायतीं कलाकारां, बिकॉज द स्टेज फियर आसा तो टिचर इस्कॉलांत आमचो पयस करतात. आनी जायतीं कलाकारां ह्या कारणाक लागून आमचे कोंकणी पालकांत निर्माण जाल्यात आनी तांतलो एक हांव बाय. घरांत कोण आसोंक ना तर? कोण ना बाय, कोण ना. बाब पास्कुआल, हांव जाणा ते प्रमाणे, आयकलां ते प्रमाणे, जेन्ना तूं इस्कॉलांत आसलो तेन्ना तुजे सगळे एक घडणी घडलेली आसा. लायक तूं इतलो तियात्रिस्टांचो फॅन आसलो, तियात्रिस्तांक इतलो लायक करतालो की तुजे लागीं जेन्ना तुजें नांव विचारलें तेन्ना तुवें तियात्रिस्ताचें नांव सांगून काडलें. सो हे घडणे विशीं म्हाका थोडेशें कितें सांगशी? हांव जेन्ना 6th स्टँडर्डान आसलोलो तेन्ना आमचो रोजफन्स बाब हाची गोरकान टिचर सोकोरिना आमच्या इस्कॉलांत आयली. आनी इस्कॉलांत आयली म्हणटकूच म्हाका कोणें तरी सांगलें रोजफन्साची गोरकान आमच्या इस्कॉलांत आयला. आनी तुमी जाणात पयली टिचर आयली म्हणटकूच ती भुरग्यांचें इंट्रोडक्शन विचारतात. सगल्या भुरग्यांनी आपआपलें नांव सांगलें. आनी जेन्ना म्हजेशी पावली हांवें गर्वान उबें रावन म्हटलें माय नेम इज रोजफन्स. पयलेस्तान बाय म्हाका रोजफन्स, प्रिन्स जेकब, सोर्गेस्त मारियो मेनेझीस आनी एनी क्वाद्रूस ही म्हज्या काळजाचे खोलायेंतल्यान एक रिलेशनशीप कशी ती हांव ती तियात्रांत आसात म्हटल्यार हांव जायती पावटी तूं बिलीव करचें ना. हांव कार्मोनासान मारगांव वेतालो आनी हे भाशेन वेतालो 4:30 ते भाशेन वेतालो. कारण हांव जाणा आसलो इंटरवाल गोमंत विद्यानिकेतनान इंटरवाल पडटा आनी इंटरवालांत लोक सगळो भायर सरोन वेता आनी उपरांत सेकेंड हाफ फ्री पळोवपाक मेळटा म्हूण हांव तें फ्री पळोवपाक जायती फावटी ह्या तियात्रांक गेलां. आनी हांव विचारतालो आमचो दामू बाब आसा थंय विचारतालो हावसफूल आहा? तो म्हणटा वय हावसफूल आहा. तरी आसतना फाटल्यान वचून उबो रावन सेकेंड हाफ पळयतालो.
म्हाका इतलो तियात्रांचो मोग आसलो पळय पयलोतान आनी अजून पासून आसा. अँड आय हॅव हाय रिस्पेक्ट फॉर द सिनियर्स. ते मेल्यार तांकां सासणाचें सूख मेळो आनी जी बी आसा ती आमचे सिनियर मोस्ट आर्टिस्ट तांकां देवान सुबां आशिर्वाद घालो. जेन्ना तुवें तुजें इंट्रोडक्शन रोसफन म्हणून केलें तेन्ना टिचरीन तुका कितें म्हटलें? टिचर हांसोंक लागली आनीक शी वॉज ऑल्सो न्यू न्हू ओगीच गेली आनी आखीच क्लासो हांसोंक लागली. सो तांकां एक तो डोज ऑफ लाफ्टर कसो जालो. एक दिसाचो लाफ्टर डोज मेळलो तांकां. आख्खो दीस क्लासीन तेच खबरो रोज फन्स हे भाशेन. सो भुरगेपणाचो इन्सिडंट आयज पासून तुका उगडास आसा पळय आसा. सो पयलें पावल तियात्रांत कशें मारलें तुवें? आमी ल्हान आसतना म्हजो इस्कॉलांतलो एक इश्ट ताद्यो डायस आतां तो एक फामाद ट्युटर मडगांवच्या शारांत. आमी ऑल गोवा वन एक प्ले आख्खे गोंयांत आनीक आसपाचें म्हणल्यार तुवें आसतलें बाय. आमी ऑल गोवा सेटींग घेवन सायकलीन आमी गोंयां भोंवल्यात ऑल गोवा. आनी ते काळार म्हाका उगडास येता आमचो फामाद तियात्रिस्ट जुझे रोड, आमचो चांदोरचो रेमी कुमार आनीक जायते कलाकार आतां म्हाका तांचो उगडास येता बरे बरोवपी ते. आनी तांचे बरोबर हो म्हजो इश्ट म्हज्या लागीं सायकल चलोवंक जायनासली ते पासून ताचे सायकलीर हांव बसतालो आनीक आमी सेटींग चेडवां पासून तूं बिलीव करपाचें ना सेटींग घेवन आमी आख्ख्या गोंयांत इतले सगोट सायकलीर कशें? सायकलीन तेंच हांव सांगता तुमकां. आयज काल आमकां इतलो तियात्राचो मोग आसलो माचयेचो मोग आसलो हे पासत आमी सायकल घेवन गेल्यात. तूं बिलीव करपाचें ना कारण तेन्ना तूं जल्माक येवंक ना बाय. हांव सांगता ती खबर तुका 1986 तेन्ना म्हजी SSC जाली तेन्नाची खबर. हांवूच न्हू जायते तियात्रिस्ट आतां ते फेमस जाल्यात जायत पूण हे भाशेन कांय ट्रान्सपोर्ट व्हडल्यो फॅसिलिटी नासल्यो बॅन म्हारग पडटाली आमकां. ह्या पासत सायकलीन आमी आख्ख्या गोंयांत भोंवल्यात. अशें म्हणूंक जाता की तियात्राक लागून जायते त्रास काडल्यात. खूब त्रास काडल्यात कित्याक एक तियात्राचो मोग आमच्या काळजान आसलो आनीक तो मोग चालू उरूंक जाय फुडाराक आमी तो मुखार व्हरूंक जाय अशें म्हाका दिसतालें. कित्याक सायकलीर इतलें सगोट व्हरोंक आमचे कॉस्ट्यूम आसतात हेर सेटींग आसतात जायते सेटींग बाय चड सेटींग जायते सेटींग घेवन ती आख्खी स्टेज भरोंक नाका मेज पासून आमी सायकलीर वताले. सो जायते जाण आसतले जायते जाण 15-20 जाण येताले तांतले 10 पार्टिसिपंट जाल्यार 10 स्टेज मॅनेजर ते सांबाळ व्हरोंक नाका इतलें सगोट. सारकें. पयली सुरवात कशी केली तुवें? हांवें पयलीं आमचो साल्वादोर आफोन्स चांदोरचो जेन्ना हांव ITI इलेक्ट्रॉनिक्स करतालो तेन्ना ताणें म्हाका तांचे वन एक प्लेयांत आपयलो आनी उपरांत आमी तो एक खेळाचो जमनीवेले खेळ हाचो आमी एक ट्रूप तयार केलो आनीक हांव पयलो मेंबर ताच्या ट्रुपान. 2 वर्सां हांव ताच्या ट्रुपान नेसल्या उपरांत म्हाका उपरांत सर्गेस्त फिलीप देवर्ली हाच्या ट्रुपांत म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी कशी आयली आनी कार्मोनासान गिरदोली शांदोर खूब पयस पडटालें. हे पासत हांवें साल्वादोराक सांगलें बाबा इतलें पयस पडटा आनी म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा कार्मोना द नेक्स्ट विलेज इज ओल्लीम सो इतलें म्हाका लागीं मेळटा. मागीर ताणें म्हटलें ओके तूं वच आनी ताचे फाटल्यान हांव फिलीप देवर्लीक नेसलो. मागीर हांव बेन जेन जॉली बॉयज ऑफ पेडा हाचे मदें नासलो पूण सबस्टिट्यूट कसो. पूण मेन फॉर मोर दॅन 25 years आय वॉज द एक्टीव मेंबर म्हणल्यार जाता फिलीप देवर्ली. आतां तो आमच्या मदें कात ना देवान ताका सुर्गीचें सूख दिवं. तूं 2 वर्सां साल्वादोर आफोन्सोक आसलो. ट्रॅव्हलिंग कसो करतालो आतां इतलें पयस आसलें तें तुका? आमची बोर्डा ITI आसली थंयच्यान जॉली बस म्हण एक बस आसताली ते बसीचेर हांव येतालो. आमच्यो रिहर्सल्स तूं बिलीव करपाचें ना सकाळच्या 3 काबार जाताल्यो आनी 6 वरांचेर ती बस सुट्टाली परत वास्को येताली ती रायट फ्रॉम शांदोर टू वास्को. ते बसीचेर हांव येतालो आनी बोर्डा देंवतालो आनी हांव सुमार 7 वरांचेर थंयसर पावतालो. अर्ली मॉर्निंग 7 o'clock आनी आमची ITI सुरू जाताली 8 वरांचेर. 1 वर हांव भायल्यान बसून रावतालो कित्याक घरा कार्मोना येवपाक जायनासलें ते पासून थंयसर बसून रावतालो आनी 8 मागीर म्हजी ITI केली. आवट एन आवट हांव परतून चांदोर वयतालो SI आसली न्हू बाय तेका लागून वयतालो ITI आनी मागीर आवट एन आवट कितले दीस आमी तेच भाशेन आमचें रोटेशन आसलें. सो इतले लेट पासून तुमच्यो प्रॅक्टीस कित्याक ते काळार न्हू बाय एक खेळाची पार्ट
एक वर चलताली, एक वर चलूंकूच जाय आसली. आनी एका खेळाचे पाडतींत निमाणें म्हणटा ते 9 कांत आसूंकूच जाय आसले. सो 9 3 27 कांत ते इतले कांत शिंकतात, पाड शिंकतात म्हणल्यार आमी थंयसरूच आमची रात केन्ना काबार जाताली ते आमकां कळनासलें. सो जायते त्रास पडल्यात तुका. जायते भाई जायते पडले. आतां आमचो स्वर्गेस्त फिलीप देओली हाका तूं 25 वर्सां देखून आसलो. ग्रूप कसो आसलो? व्हेरी गूड. सगळे एक्टीव मेंबर्स. पूण एक म्हाका सांगूंक दिसता त्या काळार न्हू जायते जाणांक बाबड्यांक वाचूंक येनासलें आनी आमकां वाचूंक येतालें. आमच्याहून फास्ट स्क्रिप्ट ते बाय हार्ट करताले, कित्याक तांकां वाचूंक कळनासलें. हांव नको ते घरा लागीं वचून घडये कोणाकूय वाचूंक लायताले आसले. 3-4 दिसां भितर ते रिहर्सल करून रेडी प्रॅक्टीस करून आनी आमी स्क्रिप्ट घेवन आमी शिंकतात. आमकां टायम लागतालो पूण ते रोखडे शिंकताले. हें ताचें व्हडपण आनी देवाचें देणें तांकां. 25 वर्सां तूं आतां ताच्या ग्रुपांत आसलो. केन्नाय अशें दिसूंक ना लायक इतलीं वर्सां जालीं ग्रूप चेंज करूंक जाय कसो? ना बाय ना, दिसोंक ना. म्हणल्यार कित्याक आमचो स्वर्गेस्त फिलीप देओली असलो एनवायरमेंट क्रिएट करतालो की आमकां तें आमचें घरूच कशें दिसतालें. सो दुसऱ्या ट्रुपान वचोन म्हाका केन्नाच दिसोंक ना. वन एक्ट प्ले हातूंत तुवें एक्टींग केलां आदल्या काळार, ताचे विशीं आमकां थोडेशें कितें सांगशी? वन एक्ट प्ले म्हणल्यार त्या काळार चडश्यो आमच्यो पारोकियल हावजीस आसात. आमचे यादनीक भाव चडशी वन एक्ट प्ले कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटाले आनी गोंयच्या वेगळ्या फिरगोजांनी वन एक्ट प्ले कॉम्पिटिशन जातालें. आनी हो म्हजो इश्ट तादियो डायस तो वन एक्ट प्ले करतालो. साल्वादोर आल्फोन्स वन एक्ट प्ले करतालो. आनी तेन्ना आमचे लागीं ते फॉरवर्ड नासलें बाय, व्हडलो ट्रान्सपोर्ट करूंक जायनासलो. सायकलीन आमी वेताले आनी वन एक्ट प्ले काबार जाली म्हणटकूच आमी रावताले. सगल्यो प्ले काबार जायसर कोणाक इनाम मेळ्ळा तो पळोवपाक, कित्याक आमकां कितें मेळ्ळें जाल्यार परत आनीक हाडूंक वचपाक पडटा न्हू. ते पासत रावतालेत आनी तो इनाम आमकां मेळ्ळो जाल्यार खुशालकायेन आमी आख्खे वाटेर सायकलीर कांतारां म्हणून मौजेन घरा येताले. जजमेंट त्याच दिसाक जातालो? जातालो तेन्नाच एक सगळे प्ले काबार जाल्यो एक हाफ एन आवर ब्रेक आसतालो आनीक तेन्ना केन्ना हावजय बी करताले आनी रोखडें जजमेंट जातालो रोखडोच. इतली सगळो तूं तियात्र आतां केल्टियांत नाचला, जायते वावर केला तुवें तियात्र मळार. डायरेक्टर जावपाचो तुजो तकलेंत केन्ना आयलें? डायरेक्टर कसो जावंक जाय असो? हांव मुगो बाय आमचे DSC स्कुलांत आय वर्कड एज अ मल्टी टास्कींग स्टाफ. जायतीं वर्सां वावर केलीं आनी उपरांत म्हजे भलायकेक लागून हांवें VRS घेतलो. VRS घेतकूच म्हाका दिसलें म्हजे भितर इतलो टॅलंट आसा, आतां तरी म्हजो टॅलंट मातशें हांव दाखयतलो अशें म्हणून दिसलें बाय. आनीक सुमार 5-6 तियात्र हांवें केले. त्या आदीं हांवें जायते केल्यात तियात्र, आमच्या गांवच्या भुरग्यांक शिकोवन केल्यात. म्हजे निमाणें म्हणटात ते 10-15 तरी तियात्र जातले. पूण हांव केन्ना ते घेवन खोर्मोणचो भायर वचोंक ना. खोर्मोणच्या भायर वचोंक ना कित्याक आमकां लोक ते भाशेन वळखो नासलो आनी ते पासत भायर वचोंक आमचो तियात्र लोकूय आमकां हें दिनासलो, चान्स दिनासलो. सोफा आतां तुवें 5-6 तियात्र बरयल्यात एज अ डायरेक्टर. जितले तियात्र तुवें आतां बरयल्यात तातूंतलो तुजो फेवरेट तियात्र खंयचो? म्हजो फेवरेट तियात्र पापाचें गर्ल आनी मामाचो बॉय हो तियात्र. पापाचें गर्ल आनी मामाचो बॉय जायतोच गाजलोलो हो तियात्र. हय बाय. हो टायटल तुज्या मतीन कसो आयलो? जायती पावटी हांवें पळयलां आयज काल लोग्नीक जिवितां चलनात. आमच्या बिस्माच्या पॅलसीन कितल्यो डायवर्स केसीस हे हांव एज अ कॅटिकिस्ट हांवें हें अणभवलां आनी म्हाका दिसलें कितें तरी हांव दाखयतलों. चडशीं काजार जालीं म्हणटकूच, चेडूं काजार जावन आयलें म्हणटकूच चेड्याची माय सगळें आपल्याक जाय ते भाशेन तें घर चलयता आनी तांचे मदेकांत मागीर एक पावट मिसअंडरस्टँडींग क्रॉप अप जालें म्हणटकूच तें आनी मागीर जायना बाय. एक पावट घराबो हाल्लो सासणाक तो हालता. सो हांव म्हणूंक सोदतां एक पावटी काजार जाली चेडे चेडवांक सोडून दियात. तीं झगडटात झगोन दी, एकामेकाक मारतात मारून दी. तांकां देवान एकठांय केल्यान आनी देव सेटल करतलो सगळें. मायन पायन पडली म्हणटकूच तो उजो वाडटा आनी तो मागीर केन्नाच पावलो ना. हांव ते तियात्रान दाखयतां. हें मोतीन धरून टायटल केलो आनी मागीर ते तियात्रान हांवें दाखयलें जेन्ना माय पाय इनवॉल्व जातात, इतली इनवॉल्व जातात की त्या भुरग्या चेडवाक एबॉर्शन पासून करूंक लायतात
आनी चेड्याचें परमिशन नासतना तो तारवार आसता ताचें परमिशन नासतना आनी त्या तियात्रान दाखयलां एबॉर्शन महापातक ह्या पातकाक बोगसोणें ना हें हांव त्या तियात्रान दाखोवन जायते जाणांक तो म्हजो टॉपीक मातसो मानवलो जायतो लोकांनी वाखाणला आसतलो जायतो जायतो फिरगोजीन जायतो तूं वावर कोत्ता एज अ कॅटिकिस्ट कितलीं वर्सां जालीं गोरवान सांगता बाय हांव देवाच्या मोळ्यान पयलेंतान म्हाका वावर करपाची उमेद आनी हांव केन्नाय एक कांतार पासून बरयलें जाल्यार जाता तितली आमचे पवित्र रितवेची आमची सायबीणमायची पोरगोटणी करूंक आतां देखून म्हज्या 4 तारखेर आगोस्ताचे मुकुट सोर्गीचो हो तियात्र रिलीज कोत्ता ह्या तियात्रान पासून हांवें जाता तितलें देवाक परगोटूंक हांवें प्रयत्न केला म्हाका देवाक सदांच म्हज्या काळजांत हांव पयलो आनी वयलो जागो दीत आयलां आनी सदांच म्हजे कुडीन स्वास आसो पर्यंत हांव देवाक पयलो आनी वयलोच जागो दितलो सो जायतीं वर्सां जालीं एज अ कॅटिकिस्ट तूं काम करता 30 वर्सां मायज जालीं बाय 30 इयर्स 30 इयर्स थोडी न्हय ती तुका स्टोरी बरोवंक कोण आदार करता कोण ना बाय पूण हांव वाचतां म्हाका न्हू बाय मोबायल ह्यो वस्तू लायक जायनात म्हाका एक पोसऱ्यार्थान एक पेपर पासून कितें हाडलो न्हू ताचेर कितें आसा तें वाचूंक हांव वावरेडांचो इश्ट हांव सारको 2 म्हयन्याची रोटी ही म्हाका चुकय नासतना हांव हाडटांच ह्यो कॉपी गुलाब हाडटा हांव आनीक वाचतां मागीर जायतें हांव शिकतां आनी तातूंतल्यान म्हाका मागीर आयडिया मेळटा कोण भाशेन कितें करचें आनी तें हे भाशेन तूं आतां तियात्र बरयता आसतना तुका कसल्यो डिफिकल्टीज बा फेस जातात जायत्यो डिफिकल्टीज पळय आतां आमी नवे म्हणटकूच जायतो लोक आमकां मानून घेना तांकां कितें जाय तींच तोंडां जाय तेच एक्टर्स तींच एक्ट्रेस तीच सिंगर्स तेच कॉमेडियन पूण आतां आमी ह्या कॉमेडियनाक ह्या सिंगर्सांक घालूंक घेतले जाल्यार ते भायर आमकां फर्स्ट प्रेफरन्स हाका सेकंड प्रेफरन्स ताका थर्ड प्रेफरन्स ताका आनी उपरांत पावल्यार फोर्थ प्रेफरन्स तुका ही कंडिशन आसतात आनी ही कंडिशनां घातली म्हणटूच जेन्ना आमी कॉन्ट्रॅक्टराशी गेलीं कॉन्ट्रॅक्टर्स म्हणटात सगळे एक्टर आसतले मरे तेन्ना कळना बाय कितें जबाब दिवचो तें कळना आनी हे पासत ना हांव गॅरेंटी दिना अशें म्हणलें म्हळ्यार ओके आसा आमी दुसऱ्यांचो कोत्तात अशें म्हणटा आनी आमचो तियात्र घालूंक सोदिनात बट नवी भुरगीं चान्स दिल्या बगर ती मुखार कशी पावतली हय हे लोक मानून घेना बाय कित्याक फुडाराक जरी तरी पालक जिवो उरतलो जाल्यार हे नवे कलाकारांची गरज एका काळार जेन्ना तूं भुरगें आसलें बाय तेन्ना तींच तोंडां कोंकणी पालकांक दिश्टीक पडटालीं तींच तोंडां नवे आनी कोणाकूच चान्स दिवंक ना एक टायम आयलो तियात्र खाबार जाले आनी नॉन स्टॉप ड्रामा म्हूण जल्म घेतलो आनी जायतीं वर्सां नॉन स्टॉप ड्रामा चलोवंक लागले कित्याक कांतोरीच नासले कांतार म्हणूंक आयज आमचे कोंकणी पालकार देवाचें निर्मण कशें जायते नवे सिंगर्स उत्पन्न जातात पूण लोक तींच तोंडां पडयता हांव शीण करिना लोकांचेर पूण नवे कलाकाराकूय संदी दियात कारण फुडाराक आमचो पालक जिवो व्हरूंक जाय नाल्यार कोंकणी भास स्लोली आयज काल वी आर टेकन ओवर बाय मोबायल्स लेटस्ट गॅडजेट्स येतात काय बरी आनी हांवें तियात्राच्या हॉलांनी पासून पळयलां जेन्ना कोण कॉमेडियन आयलो ओ कोण पॉलिटिकल सिंगर आयलो तेन्ना तांचे मोबायल ऑफ नाजाल्यार सगळे वगत भुरगीं दे जस्ट ब्रावज ऑन द मोबायल दे आर लेस बॉदर्ड तांकां तियात्राचें पडोनच सो ही फुडलें जेनरेशन घोडये तांची माय पाय तांकां घरा दवरूंक पडटात घोडये आपले बरोबर हाडटात आसतलीं पूण दे आर नॉट शोईंग इंट्रस्ट हें हांवें ऑडियन्सान रावन पळयलां अशें घडटा एक्चुली जायत्या तियात्रांत तुवें आतां इतले तियात्र बरयल्या चोगट तुजो एक फेवरेट कांत कितें तरी आसतलो कांत ओ कांतार कितें तरी आसतलें सो आमकां एक कांतार म्हणून दाखोवशी बारीक नदर मारीत जाल्यार देवलां क्रिस्ती देव वसाव दुसऱ्या धर्माचे मनीस म्हणटात आमकां नांवाचे क्रिस्तांव गोमट्यान कुरीस घालून बेबदे सिरियलांनी बी पाडटात आमचें नांव क्रिस्तांव गुंडा पाचारतात दुसऱ्या धर्माचे नासांव एक मनीस खूंय एका पादवीगाराशी येवन
आपल्या क्रिस्तांव जावची कोशी म्हूण मागलें बेगीनूच फादर म्हाका क्रिस्तांव कोर कावती कायेन ताणें सांगलें क्रिस्तांव धर्माची जायती शिकोवणां आसा धर्मा वयर कितें जाणा विचारलें तोंडांतल्यान उतरां ताची आयकोतूस पाद्रीचें मन घुस्पलें. एकदम बरें. हो टॉपीक रिलिजियस कसो आसा? रिलिजियस तर मागीर मुखार तो भुरगो सांगता मागीर मुखार म्हजे जायते क्रिस्तांव इश्ट आसात आनी तांचे बरोबर भोंवून हांवें पळयलां ते सोरो पियेतात ते आका ताका घेवन भोंवतात आनी म्हाका दिसता हें जिवीत एकदम बरें ते पासत हांवूय क्रिस्तांव जाल्यार बरो. सो तो क्रिस्तांवाची वडवीक हे भाशेन सांगता आमी क्रिस्तांव हे भाशेन तशें जावंक जायना हें हांवें हे कांतारांतल्यान हांवें दाखयलां. एक बरीशी मेसेज आसा तातूंत. देव बरें करूं. तुजो आतां नवो तियात्र येवचो आसा दिसता. मुकुट सुर्गीचो ऑगस्टान रिलीज जाता. ऑगस्टाचे 3 तारखेर तो रिलीज जाता रवींद्र भवन वास्को आनी 4 तारखेर गोमंत विद्यानिकेतन मारगांव. प्रिपेरेशन कशें करता? चलता. ह्या दिसांनी प्रॅक्टिसो चालू आसा? चालू आसात. कितें जाता हांवें 50% प्रोफेशनल घातले जाल्यार 50% म्हजे गांवचे म्हळ्यार टॅलंटड तांकां घातल्यात हांवें. सो तांकां घेवन म्हाका मातशें एक्स्ट्रा वर्क करचो पडटा कारण ती म्हजे पयलींचे तियात्र सगळे नेसल्यात ती तरी आसतना म्हाका जाय आनी परफेक्शन तांकां येवंक हे पासत म्हाका ती जाय तो आदार दितात. दे आर नॉट नोन फेसीस बट दे एक्टींग इज प्रोफेशनल. सो सायड वेज तांकां जाय तो शिकयता आसतलो तूं? हय बाय शिकयता. घरा पोवन? हय आनी येतात म्हज्या उतराक मान दिवंक येतात तेंच म्हाका व्हडलें देणे. बेजार येना अशें लायक कितले फावटी शिकोवंक पडटा अशें केन्ना दिसता? ना केन्नाच येना बाय कारण म्हज्या काळजांत तो एक तियात्रांचो मोग हांव तांकां शिकयता तितलो हांवूय आनीक शिकता हे भाशेन म्हणूंक जाता. हांवूय शिकता. आदी तुवें आतां जायते खेळ तियात्र केल्यात सो आतांच्या तियात्रा मदें तुका कितें चेंजीस वा कितें जावंक जाय कितें दिसता? जायते आदले तियात्रिस्ट म्हटल्यार हांव पयलो सी डी सिल्वा हाचे जायते तियात्र नेसलो आनी ताचो गांजील हो तियात्र बरो हिट जालो ताचो तियात्र आनी हो तियात्र चलता आसतना म्हाका प्रेम कुमार सर्गेस्त प्रेम कुमार ताणें म्हजें एक्टींग खूंय पडलेलें तें हांव नोको म्हाका ऑफर आयलो. म्हाका ऑफर सर्गेस्त फिलीप देवल्ली घेवन आयलो आरे तुजें एक्टींग पळयलां तांणी आनी तुका ऑफर आयला. हांव आमचो डॅडी म्हणटात आमी ताका सी डी सिल्वा हांव ताचेशी गेलो डॅडी म्हाका ऑफर येयला प्रेम कुमाराक बाबा कितेंय कर पूण तूं जाणा पळय ह्या तियात्रांत तूं इम्पॉर्टंट रोल करता पूण म्हजो तियात्र आसतना म्हाका सांडिनाका कारण हांवें तुका हाडला म्हज्या तियात्रांत. आनी ते वेळार बाय हांवें म्हटलें ना डॅडी हांव तुकाच रावतलो. तेन्ना म्हाका गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी पूण हांवें घेवंक ना. ही एक संदी हांव सांगूंक सोदतां तुमकां जायत्यो ऑपॉर्च्युनिटी मेळटात म्हणून तूं जे ट्रुपांत आसा ताका घात करिनाका कारण तो लोकां सामकाराक मागीर कोण भाशेन तियात्र चलयतलो अशें म्हाका दिसता. मागीर हांव पिटर रोशनाचे जायते तियात्र नेसलां. मागीर आमचो विल्मीक शेरोन हांचो तियात्रिस्ट ह्या तियात्रांत म्हाका तांणी बरो रोल दिलो आनी कशें जायते बारीक जायते तियात्र हांवें केल्यात. सो जायतो अनुभव आसा तुका तियात्रा विशीं? आसा. कसलोय बरो ओ वायट तियात्राच्या टायमार कसलो इन्सिडंट तुजे सगळें घडला तो तुका आजून पासून उगडास आसा जो विसरोंक ना तूं? एक पावट न्हू बाय तूं म्हणटलें हांव तुवें म्हाका पळयलां आसतलो येता आसतना म्हाका मातशें पांयान प्रॉब्लम आसा पूण हांव फुटबॉल व्हॉलीबॉल म्हज्या इस्कॉलांत खेळटालो. म्हाका हांव केन्नाच फाटीं सरो नासलो कित्याकूय पार्ट घेवपाक. एक पावटी आमचो रोजारियो दे बेनावली आयज तो कोंकणी पालकार नामणेचो कलाकार तेन्ना आमी सगळे बाराबोर हांव लॉरी त्रावासो रोजारियो दे बेनावली आमी एक पोंगड कशें आसले तेन्ना हांव फुटबॉल खेळोंक गेल्लो तेन्ना एका प्लेयरान हांव गोलकिपर आसलो ताणें होंट मारलें आनी म्हजो बरो पांव मोडलो. मोडोन सारकें मल्टिपल फ्रॅक्चर्स
मल्टिपल फ्रॅक्चर्स जाले आनी म्हजी सगळीं स्वप्नां विरून गेलीं. 9 म्हयने हांव बेडीर उरलो. 9 म्हयने बेडीर उरतकूच आय पूट ऑन वेट आनी तो वेट आयज पासून म्हजो वचोंकूच ना. मागीर म्हाका मेय घालपाक त्रास जावपाक लागले, मोचे घालपाक जायना आनी ह्या पासून तेन्ना हांवें तियात्रीपण सोडलें, कारण म्हज्या लागीं जायना जाली. कित्याक स्टेजीचेर चोडोंक पासून म्हाका त्रास जावपाक लागले, कित्याक एके वाटेन म्हजो पांय सारको ना आनी दुसरो आहा तोय पांय म्हजो हे भाशेन जालो म्हूण ते हो एक म्हजें तेन्ना दॅट इज द टर्नींग पॉयंट. नाल्यार आयज देव घडये म्हाका आनिकूय वयर पावयतलो आसलो, पूण हांव देवाची शेण करूं ना, देव कोत्ता ती वाट बाय. तेन्नातान हांवें तियात्रीपण सोडलेलें. हांव वचो नासलो, कित्याक दीस वॉज माय दीस थींग जायना आहलो मुकोडे. आनी हांव फिल्पाचे फेडान पासून गेलें जाल्यार तूं बिलीव करचें ना, हांव वेता थंयसरूच सँडल्स घालून वेतालो आनी तेन्नाच हेडा टायमाक हांव मोचे घालतालो, मागीर परतून सँडल्स घालतालो, कित्याक पांय सुजतालेत म्हजे. तरी आसतना इतलें सगळें तुजें सगळें घडलां, तरी आसतना देवान तुका सांगूंक ना आयज पासून तियात्र पाळकार तूं आसा, तियात्र बरयता, एक्टींग कोत्ता तूं आतां तूं तुज्या नव्या तियात्रान? हे नवे तियात्रांत हांव बारीक मायनर रोल कोत्तां. गेल्ले तियात्रांत म्हज्या पापाचें घालन मामाचो बॉय. आतां कितें जाता, हांव मेजर रोल घेवंक ना, कारण भितरल्यान सगळींच हें करचें पडटा, की स्टेज मॅनेजमेंट ते कोण आसा तांकां सांगचें पडटा आनी कितें करता पळोवचें पडटा, मागीर न्हेसोंक धांवचें पडटा. तें म्हज्या लागीं जायना. ते पासत हे फावटी ना, पूण हांव 2 ट्रियो म्हणटा, ट्रियोंत आसा आनी धाकटलो रोल करता. एक डायरेक्टर म्हणटकच ताच्या माथ्यार जायतो स्पेस आसता. एक पाट तुका कॉन्ट्रॅक्टर थंयसर मेळोंक येतात. थंयसर तांच्या लागीं उलयता आसतना दुसरे सांगतात आरे तुजी सीन येयली आनी जाप करून धांवचें पडटा पळय, जायना तें बरेबर त्रास जाता. कसलोय असो इन्सिडंट तुजें सगळें घडला, लायक जावंक जाय आसलें जावंक ना? जालां बाय, जायते जाणांनी हांव शेण करिना. जायते म्हजे बरोबरचे आमी एक बरोबर न्हेसल्यात, तरी आसतना बाय जायती फावटी हांवें तांकां एप्रोच केलें, म्हाका हेल्प करात म्हज्या तियात्रांत येयात. ओय म्हणनात, नाय म्हणनात आनीक नाच, रिस्पॉन्सूच ना. म्हाका कितें जाय बाय, जाता तितली परगोटणी. हांव पयशांक लागून तियात्र करूंक सोदिना आनी तूं म्हणटलें बाय हो आनी जाणटे पिरायेर पयशे करून खंय वयतलो. म्हाका पयशे करपाचें मन ना बाय, पूण जाता तितली परगोटणी. जर तर म्हाका इतलें वायट आसा म्हजे कुडींत, तरी आसतना हांव देवाक परगोटूंक सोदतां, जाल्यार कित्याक म्हाका आदार दिनात, एक संदी दिनात? वच तूं मुखार, आमी आसात तुजे बरोबर. तरी आसतना हांव भियेना बाय. हे पाटी हांवें जायते जाणांक घातल्यात. हांवें आमचो रॉन्स बाबाक घातला, आमचो मार्कूस बाब, पिटर रोशन बाय तांकां घातल्यात हांवें, कॉमेडियन कॅनिंग घातला, कॉमेडियन सँड्राक घातला, बॅनी बाबाक घातला, आयबन बाब घातला हांवें, आनीक हेर म्हजे कलाकार हे भाशेन घातल्यात. पूण आतां कितें जाता पळय, आतां ऑगस्टांत हांवें रिलीज केलो, ऑक्टोबरांत ते केन्ना पावतात ते प्रमाणे म्हाका तियात्र घेवचें पडटलें. हे भाशेन कॉन्ट्रॅक्टर करिना न्हू, तांकां तांचे फेस्ताक जाय आनी कित्याक जाय, तांकां म्हाका जाय ते भाशेन जावंक जायना न्हू बाय. मातशें जाता, कित्याक ऑक्टोबर सीझन न्यू सीझन स्टार्ट जाता आनी एक एक्टर आपल्या ग्रुपांत आसता, वचोंक पडटा परत. हांव म्हजो तियात्र एप्रिलांत रिलीज करूंक सोदतालो, बँड मेळोना जालें. ते पासत हांवें पावसांत येयलां, पावसांत तरी म्हाका बँड मेळटलें हें चिंतून येयलां. आतां ऑक्टोबरांत देवाच्या हातांत. एकदम बरो जातलो तुजो, देव पावतलो तुका. बरें कर. इतले टायम पासून देव तुका सांडूंक ना, मुखारूच सांडचो ना, केन्ना सांडूंक ना. तुजो हो तियात्र पापाचें गल मामाचो बॉय हो भरपूर गाजलेलो आसा. आतां हो तुवें एक कॅथलीक हांचे लोगनिकाचे विशीं दवरलेलो आसा. पाद्रीचो तुका कसो हें मेळला फिडबॅक? पाद्रीन बाय जायते पाद्रीशी गेलो, सांगतात आनी हे फावटी हांव वचोन तांकां मेवलां आनीक हांवें तांकां लेटर्स दिल्यात, म्हजो वावर प्रोमोट करात. आनीक हें देखून सांगलां बाय, तुमचे PPC मेंबर्स आसात तांकां म्हजो तियात्र पळोवंक धाडात हॉलांत, हांव टिकेट्स दितां. आनी तांकां मानलो जाल्यार म्हाका तुमच्या गांवांत, कित्याक ह्या तियात्रान न्हू बाय, ह्या म्हज्या तियात्रान हांवें जाता तितलीं द इल हॅपनिंग्स इन द सोसायटी दाखयलां. जें कितें वायट घडटा हें घडोवंक जायना हें हांवें दाखयलां.
जर तर आमचे याज्ञीक भावांनी आतां म्हजें 4 तारखेर म्हजो युट्यूबाचेर आमचो हांव पयलेंच हांव केन्नाच युट्यूब चॅनल ओपन करूंक ना. हांव 4 तारखेर आमच्या गोवड्यांचो दीस त्या दिसाक हांव कांतार हांवें पाद्रीक भेटयलां आनी ते कांताराचें चड करून हांव 4 तारखे पयलें तें कांतार रिलीज करतलों आमचे याज्ञीक भावाचें. कित्याक हांव आमचे कोरमणचे फिरगोजें जायते याज्ञिकां बरोबर हांवें वावर केला. हांव ल्हान क्रिस्ती समुदाय घडटात तेन्ना, पॅरीश पास्टरल कावन्सील घडटा तेन्ना. आनी आतां कितें जालां बाय, भलायकी तितली जायना म्हजे लागीं, भलायकी जायना. खंयसरूय वेतलो बसून जाल्यार सिंगल मोटरसायकल घेवन वेता हांव. डबल वेतलो जाल्यार म्हजे बायलेक घेवन वचचें पडटा. डबल म्हजे लागीं जायना, म्हाका बॅकबोनूय प्रॉब्लेम जालो. डबल सीट वसोंकूय जायना म्हजे लागीं. ते पासत म्हज्या घोरकांनी घेवन म्हाका वेचें पडटा खंयसर वेतलो जाल्यार. जायतीं वर्सां तूं फिरगोजीन वावर करता, आजुनूय वावर करता ओ स्टॉप केला आतां? आतां हांव कॅटिकिस्ट ह्या वर्साक वचोंक ना, दोतोनीक ह्या वर्साक वचोंक ना. आनी जायतें मोन आसा, कितेंय काम करपाक मोन आसा, पूण कितें आतां ते भाशेन पयलींचे भाशेन एक्टिवनस आतां म्हजे भितर ना, मातशें लेस जाला, वीच आय कॅन फील. तुजी जायतीं फेवरेट कांतारां आसात. एक कांतार तुवें आमकां म्हणून दाखयलां बरें. म्हाका दिसता आनेकूय कांतार तुजें आसतलेंच फेवरेट, सो एक 4 लायनी म्हणून दाखोवशी. म्हज्या दाराक पावात रोडो एक तोरणाटो, मरोन मोचेर दाळ, मोनिसांव खोटो, सोगोट चुरचुरताले, जिविताक लागलो रोंटो, तोरणी ईदात ताची पळोवंक दिसतालो जाणटो. बोब मारून मोडो दोनया पातक्याचे चुरचुरे कोर, मरोन मोचेर तूं दाळ, जिविताक म्हज्या लागला कातूर. इश्टांनी सोडला घातला ताचेर विसूर, हो तोरणाटो जिवितान खंय आनी कसो चुकला तूर. एकदम बरें. तुज्या कांतारान जायती बरी मॅसेजीस आसतात. देव बरें करूं. पास्कुआल, जायतीं नवीं कलाकारांक तूं आदार कोत्ता तियात्र फिल्डांत हाडूंक, तूं शिकयता तांकां, आनी अशीं जायतीं नवीं कलाकारांय आसात. तुजो संदेश त्या कलाकारांक? म्हजो संदेश जी नवीं कलाकारां जावंक सोदतात, तुमचे सिनियर्स जे तुमचे सिनियर आसात तांकां रेस्पेद दिवंक शिकात. हांवें एन एक्सपिरियन्स केलां, कित्याक जायती पावटी एक सिनियर आर्टिस्ट सदांच ते तशेंच उरोनात. एक एक पावटी तांकां आदली कला तांचे भितर आसलेली ती आतांची आसना. जायती पावटी जुनियर्स आसात ते आसतात, डे पास कमेंट्स ऑन देम, सारकें ना. जायते पावटी म्हणटात तोरणे पान पिकलेल्या पानाक हांसता म्हूण, पूण तें नको. एका काळार आपल्याची गोत तशें जावन आपल्याकूय दुसरे हांसतलेत म्हणून. जायते आतांची कलाकारां जे आमचे आदले कलाकार आसात तांकां तितलो रेस्पेद मान दिनात. तो रेस्पेद मान ताणें दिवंक जाय. आनी टीट फॉर टॅट तूं करता ते मापान तूं फाल्यां सिनियर जातलो आनी तेच मापान तुका मेळटलें. एकदम बरो संदेश तुजो आमच्या न्यू कामर्जांक, आनी हेर दुसऱ्यांकूय बी हो संदेश बरो आसा. आमचे हे कार्यावळींत तूं आयलो, तुजे वरवीं तुवें आमकां जायतें सांगलें, त्या पासत तुका चड आनी चड देव बरें करूं. आनी तुजो नवो तियात्र येवचो आसा त्या पासत तुका हांव बरें येशावण येता. ह्या आमचे कार्यावळीन आयलेल्या पासत तुका देव बरें करूं. देव बरें करूं मिनाबाई. आनी काळजाचे कलायकतान देव बरें करूं म्हणटा CCRT हांचे हांगासर आमचे टॅक्निकल स्टाफ, एसिस्टंट स्टाफ आसात तांकां. हे आमचे चॅनल देवाचे मोगाचें म्हूण पयलेंच इंट्रोडक्शन केल्लें आसा. देवाचो शुभ आशिर्वाद तुमचेर सगल्यांचेर पडूं आनी बाय मिना तुजेरूय पडूं. थँक्यू. तशें म्हणू नाकाय बाय. हांवें कितें केलां तें फकत तुज्या बरेपणाकूच केलां बाय. बाय म्हाका जाय तुज्या फुड्याक पडतडीत जालो बाय. तुज्या मामाच्या फाटल्यान हांवें तुका कसलें दूख दिवंक बाय. बाय म्हाका जाय तुज्या फुड्याक पडतडीत जालो.
हो जावन आसलो बाब पास्कुआल डिकॉस्टा. आमची ही कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं.